ते मरिनाचो इश्यू जाल्लो आनी सीएमाक सांगला की ते नीड ऑफ आवर तुमकां कितें सांगपाक जाय? मरिनाचेर तो स्टेटमेंट आमी पळयला. नीड ऑफ द आवर जो म्हणटा सीएम तो त्या प्रोजेक्टाचेर खूब स्टडी जाल्या लोकांची, लोकूय ताचेर उलयला आनी ताका गांवच्या स्थानीक लोकांचो पूर्ण विरोध आसा आनी आमचो एज काँग्रेस पार्टी म्हणून ताका विरोध आसा आनी आमचो तांकां फूल सपोर्ट आसा. हो गांव नावशेन जें आसा ते सद्या शांत आनी सुसेगाद लोक आसा थंय, आपलें पोट वेवस्थीत भरतात. जशें पणजेन काजिनो हाडून आज विविध नाका आशिल्ल्यो ज्यो गोश्टी थंय आयल्या, ते सायडीन बेतीन आसत, नेरूल आसत, निल्ला, हेवटेन अशें म्हणजे रायबंदच्यान आमोण्या पर्यंत खुबे मेळटाल्यो, तिसऱ्यो मेळटाल्यो, कालवां मेळटालीं, शिनाण्यो मेळटाल्यो, ह्यो सगळ्यो बंद जाल्या. हें बंद जावपाचें कारण काजिनो जे मांडवीच्या मुखार हाडून घाल्या ताका लागून उदकाचो फ्लो म्हणजे जे तिसऱ्या खातीर किंवा बाकीचे शेलफीश आसा ताका जें पूरक वातावरण आशिल्लें तें बंद जालां. ताचो इफेक्ट आमोण्या पर्यंत, कुमारजुवा, सांतिस्तेव त्या लोकां पर्यंत पडला. आनी हें हांव सांगना, हे त्या फिल्डान काम करपी जे लोक आसा ते सांगता. फाल्यां तीच परिस्थिती हांगासर जातली. आनी मुख्यमंत्री म्हणटा की नीड ऑफ द आवर डेव्हलपमेंट जावपाक जाय म्हणून. आमची संस्कृती आसा ती पेड्ड्यार करून डेव्हलपमेंट. हांव सरकाराक सांगूंक सोदता, जर डेव्हलपमेंटूच करूंक जाय जाल्यार खाजना जी तुमी पाड घाल्या पळय तो डेव्हलपमेंट कर मरे पयलो. आसूं नेवऱ्यां वच, दोंगरेर वच, आदोशे वच. हें खाजन ही इकॉनॉमी आशिल्ली त्या लोकांची, तें तुमी टोटल पाड घालून दवरलां. टोटल फेलियर ऑफ एडमिनिस्ट्रेशन. तें तुमी कित्याक करिना? डेव्हलपमेंटूच जर करपाचो आसा जाल्यार सातान चर्ची कडेन जी रिटेनिंग वॉल मोडून रस्तो थंयच्यान बंद आसा ताका आतां 1.5 वर्स जालें. सरभोंवतणचो जो लोक आसा, कुडका, बांबोळे, नावशे, कुडका, बांबोळे, तुजे बाटये, मायण्या, हांकां 10 किलोमिटर एक्स्ट्रा पडटा ओल्ड गोवा आनी कदंबाचेर वयर जर वतलो जाल्यार. मागीर आनी कसलो डेव्हलपमेंट करपाक सोदता तुमी? हो डेव्हलपमेंट करा. बांबोळे डेव्हलपमेंट जायना जाल्यार रिलीफ तरी लोकांक दिया कमीच कमी. बांबोळे सुपर स्पेशलिटी ब्लॉक जो आसा थंयच्यान जो रस्तो गांवान वता बांबोळे, थंय परिस्थिती त्या लोकांची आज कितें आसा? त्या स्थानीक लोकांनी ताचो व्हिडियो काडून घाल्लो, सरकाराक अपील केल्लें. तांकां गांवान वचपाक आनी वयर येवपाक कितलो वेळ थंय रावचें पडटा. टोटल सगळें पार्किंग आसता थंय. हें एडमिनिस्ट्रेशनाचें फेलियर. सो सरकार जें सांगता आनी मुख्यमंत्री आमकां डेव्हलपमेंट करूंक जाय, असलो डेव्हलपमेंट आमकां नाका. हो आसा तोच करा. आनी हो पार्ट ऑफ डेव्हलपमेंट न्ही, जें आमचें आशिल्लें तें तरी सांबाळपाचो तुमी प्रयत्न करूंक जाय. खाजनाचो जो विशय आसा, ह्या सरकार सत्तेर येवन आतां 12 वर्सां जालीं. टोटल फेलियर आनी पाड घालून दवरलां. कसलेंय काम करतना नियोजीत काम करपाची ह्या सरकाराक अक्कल ना. आनी सरकार सांगता कसल्याय प्रोजेक्टाक लोक विरोध करता म्हणून. सांगता तेणेन कसल्या प्रोजेक्टाक विरोध केला? येदें व्हडलें GMC हॉस्पिटल आयलें, विरोध केला लोकांनी, कारण बरी गोश्ट जाय ती, विरोध करूंक ना न्ही लोकांनी. मेंटल हॉस्पिटल आयलां, नर्सिंग इन्स्टिट्यूट आयलां, खंय विरोध केला? तुमी नाका आशिल्ल्यो गोश्टी जेन्ना करता, लोकांचेर हाडून घालूंक सोदता, तेन्ना विरोध हो जातलोच. 25 वर्सां फाटीं पणजे म्युनिसिपालिटीची गार्बेज हाडून आमच्या गांवांत सातान कुडका घालपाचो प्रयत्न केलो सरकारान. तेन्ना सरकारूय आमचेंच आशिल्लें, काँग्रेसचें. विरोध केलो न्ही गांवच्या लोकांनी, सगळो लोक एकठांय जालो न्ही ह्या पंचायतीचो, आनी विरोध करून तें सरकाराक फाटीं घेवचें पडलें. विरोध हो बऱ्या कामा खातीर, खऱ्या कामा खातीर जर आसत जाल्यार ताका सपोर्टूय सगळ्याचो मेळटा. आनी ह्या प्रोजेक्टाक सपोर्ट हो मेळटलोच. हो विशय फक्त नावशेकारां पुरतोच मर्यादीत ना. हाचे जे नेगेटिव्ज आसा किंवा त्रास आसा हे सरभोंवतणच्या सगळ्या लोकांक जातले. सेक्युरिटीचो विशय येतलो. आज गांवान रातचो सकल केन्नाय चली मनीस, बायल मनीस आमच्या आवय थंयच्यान येवंक शकता रातच्या 10-11. भुरग्यांक एकटीन धाडूंक शकता, कारण प्रत्येक मनीस थंय गांवान एकामेकाक नांवान वळखता. वा तो कायतान, वो शंकर, तो नामदेव. फाल्यां थंय कितें जातलें
कोणाचो पायपोस कोणाक आसचो ना. म्हणजे आसा तांचो रोजगार मारप आनी रोजगार करतले म्हण तुमी सांगता. जें तुमी दोंगरेर आनी आदोशें केलां तेंच तुमी हांगा करूंक सोदता. थंयचे स्थानीक आशिल्ले जांची इकॉनॉमी शेताचेर आशिल्ली एग्रीकल्चर तांकां फोंडान घाल्या आनी अवघ्या हाताच्या बोटार मेजपी लोकांक हॅप्पी करपाक तुमी तें सगळें बुडोवन दवरलां थंय. पावस तेन्ना पडनाशिल्लो, 100 वर्सां फाटीं पावस पडनासलो. तेन्ना कित्याक बुडनासलें? आतांच पावस चड पडूंक लागला. सो ह्या सरकारा कडल्यान कांय अपेक्षा ना. लोकांनीच हें फुडें व्हरचें पडटलें आनी सरकाराक खंयच्याच परिस्थितीन नावशे वो सपोर्ट मेळपाचो ना मरिना करपाक. आमचो ताका पूर्ण विरोध आसता. फॉरवर्ड वचत जाल्यार तुमचे कितें स्टेप्स, फुडले स्टेप्स कितें म्हणजे सरकाराच्या विरुद्ध आमकां लढो दिवचो पडटलो. लोकांनी येवचें पडटलें, भायर सरचें पडटलें. मतदारसंघांतल्या लोकांक हें इफेक्ट हो सांगला तसो म्हणजे हो लिमिटेड तितल्या पुरतोच उरचो ना. आजचो हो जो पणजेचो जो इफेक्ट जाला सेम वे तो इफेक्ट जातलो. आनी मोठे मोठे तज्ञ लोकांचे रिपोर्ट्स आसात. त्या फिल्डान काम करपी लोकांनी हें सांगलां. रिक्लेमेशन जेन्ना करता तेन्ना थंय एक नवीन आयलँड तयार जावंक शकता किंवा आसा तो नश्ट जावंक शकता. कारण आमी निसर्गाच्या विरुद्ध काम करता न्ही. लोकांचा विरोध आहे. लोकांचा पूर्ण विरोध आहे. पूर्ण विरोध आसा. लोकांकूच नाका न्ही तो. आनी कित्याक हाची कारणां तुमकां सांगल्या न्ही. ताचो फायदो कितलो आनी नुकसाण कितलें. थँक्यू.